आईची रेसिपी केरळांतू मस्त फेमस जाल्यार आमी चिकेची आमची कण टच दिता आसा ती. आज आमी कोळ्ळीचे उपकरी करता आसा ती. हें कोळ्ळी इंग्लिशांनी टॅपिओका म्हणटा ती. सागू म्हळ्यार साबुदाना हंतुची करचें. सो आईच्या उपकरीचे रेसिपी 3 दुकून 4 जणां पोवता कशें करचें पळया. फस्ट एक तोपांतू उद्द होवन कर दवरया. आतां कोळ्ळी व्हडलो कुडको शिनून घेवया. सो इन केस अशी काळे जेवण आसल्यार हें घाल नका ती चिकी कोटसाण येता आनी टेस्ट चेंज आसता. हें लायक आसना. अशी धवे आसका भितरी तशेंच मात काडयत. हाक एक अशी साल येता काडूका. हें पेस्कतेन काडूका मस्त जुलाब जाता. पण अशें येता. हें आतां पुरो शिनून जालें. हाका आतां जस्ट एक उदक घालून धुवन काडया. हांगा आतां उदक थापता येयलें. हें हांतू घालन सोडया. हें कसलें घालचें म्हळ्यार केलो कोळ्ळी कोड आसता. सो एक खतखत काडून त्या उदक उडोवचें. खतखत येवचें सूर जालें तर गॅस ऑफ करून सोडया. आनी हें उदक न्हेसतून घेवया. नेक्स्ट आमगेल्या फ्रेंडाक गॅसार दवरून घेवया कुकर. आतां आमी फण्ण घालता आसा ताका. आतां नाल्ल तेल घालून घेता आसा. 2 दुकून 3 टेबल स्पून नाल्ल तेल, 1 स्पून सासम, एक अर्द स्पून जिरें. पटपडाचें स्टार्ट जालें. 3 सुकी मिरसांगी या ब्याडगे मिरसांगी ठीक ना. एक अर्धा पाशे उणें हिंगा पिठी, अर्ध चमचे हळदी पिठी. चाळून घेवया आनी हाका कोळ्ळी घालून घेवया. रुचीक मीठ आनी उदक घालून घेवया. कोळ्ळी बुडची तितलीच उदक घाला पुरो. चड उदक घालचें नाका. आतां बिगील काडून घेवया. एक 3 दुकून 4 बिगील जाय जाताना. आनी कोळ्ळीच्या सिजवानी कोळ्ळी वेर डिपेंड. केलो वग्गी सित्ता, केलो चिके वेळान सित्ता. सो उणे म्हळ्यार एक 5 बिगील जाय जाता. व्हड उज्जारी 1 बिगील काडून मागीर आनी 4 बिगील सान उज्जैन काडची. प्रेशर पुरो गेला. पळोवचें गेल्यार भारी लायक सिजला म्हण केसा. आनी कोळ्ळी सिजवाना कोळ्ळी वेर डिपेंड. केलो उदकांत लायक मेळ येता, केलो कोळ्ळी आनी उदक सेपरेट रावता. सो कोळ्ळी चांग आसल्यार लायक सिजून रुची आसता. आतां एक टेस्ट करून पळया. सो ह्या कोळ्ळी अशी खाव येता नाजाल्यार शीता ओटू उपकरीशे खाव येता लायक जाता. खंडीत ट्राय करेन ती आनी कशी जाली म्हणून कमेंट करेन ती. बाय.